प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ये तुमी समेस्त कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दिता. जेजूचे विशय घेवन आज जेजूच्या पांयां लायला म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी जायते फावटी आयकलां की कोण एक भावा विशयांत या भयणे विशयांत तो भाव रेतीरेक वता, ती भयण रेतीरेक वता, जाल्यार ताका कश्ट येतात, जाल्यार तिका पिडा, जाल्यार ताका जायते एक आडकळी म्हणून जायते फावटी आमी आयकलां जावं की बरो. आज आमी जाणा जाताले हांव कित्याक हे कश्ट म्हणून घेवन हे कश्ट कोणातून येता आनी कित्याक येता आनी कश्ट येयल्या वेळार आमी कितें करी जाय आनी हे कश्ट उतरां लावप उपरांत आमकां कितें राखून आसा म्हणून आमी मोट्यान आमी देवाच्या उतरां वरवीं आमी आयकुया. आतां कश्ट म्हणटना जायते आसात. आतां पिडाय आसा, रीण आसा, दुस्मनकाय आसा, विरोधपण आसा, आडकळी आसात, जायते म्हळ्यार आमकां त्या परिस्थितीन रावूंक नाका ते सकटे आमकां कश्ट म्हळ्यार एक फावटी एक ह्या परिस्थितींतल्यान आमी भायर येवचें म्हण घेवन आमच्या मतींत आसता. ते सकटे आमकां ते एक तराचे कश्ट जावन आसा आनी हे कश्ट खंय तरी येवचे म्हण घेवन आमी आज जाणा जावया. आनी हे कश्ट दोन तरांचे आसात. आमी देवाच्या उतरां वरवीं पयलीं आमी आयकुया. पेद्रोचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 20 सांगता, तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी, पूण हांतू तुका कितें होगला. आतां एक जावन आसा आमचेच ना समजणे वरी जावनची म्हळ्यार आमीच सूख कशें म्हळ्यार चिंते आतां एक तंबाखून तूं बरो नासा, हे खाल्यार तुका कॅन्सर येता, सिगरेट ओडल्यार आनी कितें लंग्स कॅन्सर येता, पियेल्यार लिवर डॅमेज जाता, हे पळय आमकां कळीत आसचेत जाल्यारय आमी ते करता. आनी हे आमचे ना समजणे वरी आमी करना ते पिडा येयल्या वेळार हे आमचे भावार्थाक लागून येवचे कश्ट न्ही. आजून आमी आमचें घर बरें एक नितळ केलें आनी ते कोयर व्हरून घेवन कोणाच्या दुसऱ्यांच्या आंगणान घाल्यार, शेजारच्या आंगणान घाल्यार ताका राग येता आनी तो आमकां गाळी दिता या आनी कितें आमचे विरोध झगड्याक रावता जाल्यार हे पळय आमचेच ना समजणे वरवीं जावची. म्हळ्यार एका आनी आमी देवाक सांगचे न्ही ओ म्हाका भावार्थाची परिक्षा जाती आसा म्हणून. आतां हेल्मेट नासतना गेल्यार एकलो आमकां फायन घालताच धन घेवन. हे पुरा आमचेच ना समजणे वरवीं जावची. ह्या विशयांत हांव उलयना, पूण मुखार सांगता बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलें तेच ना जाल्यार देवाक तूं मानूं येताय. आतां बरें केल्ल्याक आमकां कश्ट येतात. आतां हे कश्ट साकटांचेर येनात. आतां चिंत्या रेतीरेक येयल्या वरी आमकां कश्ट येता म्हणून चिंता जाल्यार अशें जायना. कित्याक म्हळ्यार रेतीरेक येयले सगळे भावार्थान ती आसनात. आनी हे कश्ट केन्ना येवचे म्हळ्यार आमी निजायकी जेजूचो आमी पाटलो करूंक कुशे व्हरता आनी निजायकी आमी जेजूचो आमी पाटलो करता त्या वेळार हे कश्ट येतात. केवळ रेतीरेक येयल्या वरी येनात. कित्याक म्हळ्यार रेतीरेक येवन पाटी संवसाराक गेल्ल्या उपरांत आमी संवसारी मनीस जावन जियेल्यार संवसारी लोक कितें करतात तेच आमी करनासल्यार आमकां कोणीय आमकां कश्ट दिनात या आडखळ दिनात विरोधपणी करिनात. ह्यो आमचोच न्ही घेवन मोग करतात. अशें आमकां कोणाचेर कश्ट येनात. पूण खरोच आमी जेजूचो पाटलो करता आनी कितें आमी वायट आमी सांडटा तेन्ना हे पुरा आमकां येवचें. म्हळ्यार आतां येवचें कोण येता म्हळ्यार येवचें पुरा देवसारांतून. पयलें येवचें देवसारांतून. कित्याक तो जाणा जेजूच्या पांयां येयल्या वरी आमकां शांती मेळटा, समाधान मेळटा, जिवीत आसा, सस्नीक जिवीत आसा. मात्र न्ही तुमी आयकलां जेजू 22-23 जाणांक की शहरान ती धरता, दोग जाणां जावन धरतात आनी ते पाटी येयल्या वेळार कितें सांगतात, जेजू तुजें नांव काडलां पळय सैतान सैती आमकां खाल जाता म्हण घेवन. म्हळ्यार जेजून तांकां पयलेच अधिकार दिवन धाडले तुमी देवसाराची कामां नास करीचे, देवसाराक तुमी धांवडयचे म्हण घेवन. आनी जेजू तेन्ना सांगता वय अंतराळांतून झगड्याने मारल्या बरी तो सैतान धडणी किंवा शेवटलो आमी पळयला म्हण घेवन. जेन्ना आमी जेजूक आमी वळखता, जेजूची आमी जाता, आमचे थंय वायट आमी नाश करता तेन्ना सैतानाची पदवी नाश ते येता, सैतानाची पदवी उणी जावनच येता. आनी हे जायना जो म्हण घेवनच ताणें आमकां जायते पटी अशें जायना जो म्हण घेवनच आमकांच ताणें जायते रितीन आमकां आडखळी हाडूंक पळोवचे, जायते रितीन अडचणी हाडूंक पळोवचे. आतां देवाचे तर आनी कडेन सांगता सोंबेन जेवचेर भावार दवर तूं बचाव जातलें, तुजें घराणें बचाव जातलें म्हण घेवन. आज जर आमच्या जिवितांत वायट उणें जाला आनी ह्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत शांती येयला, समाधान येयला, उजवाड आयला आनी क्रिस्ताचे ते स्वभाव येयला. आयचे दिसा आमी आयकले क्रिस्ताचे जिणी आमचे थंय आसा तर सैतानाक आमच्या जिवितांत कांय इडच ना. आमच्या घरांनी सैतानाची कहली पदवी चलना ना. आनी ह्या वरवीं आमचे कुटुंबा जिवीत आमचे पळोवंक अनेक लोक कोणगी क्रिस्ताक वळखता आनी तो वायट येता तो भायर येता. तर अशे जायते देवसाराची कामां नाश जावनच येतात आनी अशें जायना जो म्हणल्या खातीर हे कश्ट आमकां येवनच आसचे. कित्याक देवाचे तर फट न्ही. आमी जर तर आमी उजवाडान आसां जाल्यार आमकां लाभले बरेपणा वरवीं
आमचे जावन अनेकलोय भावार्थ येवंक साध्य आसा. आमचे थंय असलो उजवाड पळोवंक घेवन अनेकलोय उजवाडान येवंक साध्य आसा. आमकां म्हणलें जिवीत पळोवंक घेवन अनेकलोय बरो जावंक साध्य आसा. आनी ह्याच खातीरच जेजो ह्या संवसाराक येयल्लो. जसो हांव संवसाराचो उजवाड, तुमी संवसाराचे उजवाड जायचे म्हणून जेजून आमकां सांगलें. आनी अशें जायना जो म्हणल्या खातीरच देव सर आमकां जायते रितीन कश्ट हाडूंक पळयतात. कित्याक म्हळ्यार पळय सुरू आमी येतना जावंक पळय एक संवसारी मनीस आमकां जायते रितीन आमकां आडखळ हाडूंक पळयतात. थंय वचनाकात, थंय सारकें ना, तशें ना, अशें ना म्हण घेवन. पूण आमी त्या आमी घट रावल्या वेळार ताणें ताजे तन आमकां येवचे आडखळे प्रबंध जाता. म्हळ्यार तांकां कळटा आनी कितलें सांगलें तितलेंच हेणी हांगा येवचें रावनात म्हण तांकां कळीत जाता. ते सोन सोडटात. पूण हांगा येयल्या उपरांत जायते भावार्थ थावनूच आमकां जायते रितीन कश्ट आमकां म्हळ्यार जायते रितीन आडखळे आमकां मेळा अशें करता. हे पुरा सैतानाचीं कामां जावन आसा. भावार्थ विरोधच म्हळ्यार कोणा विशीं एक सूख अभिप्राय आयकून घेवनी, या कोणाची एक जिणी पळोवंक घेवनी. आमी आमचे मतीन चिंतचे वय ह्यो भाव ही भयण इतल्या वर्सां मागण्यांत आसा जाल्यार हे भावार्थ ना, ताजे असले एक पाताक आसा, असले एक उणेपण आसा म्हणटना आतां 90 मनीस तो करता म्हण हांवें करीत न्ही गी, तो वेता म्हण हांवें वशेत न्ही गी, तो उलयता न्ही गी हांवें उलयत न्ही गी. म्हळ्यार तशें एक चिंता म्हळ्यार हे पुरा एक सैतानाचें कामां म्हूण घेवन तुमी जाणा जावचे खातीर सांगचें. कित्याक हांव पावले कडेन सांगता आतां सैतानाचें कुतंत्र आमकां कळीत जाला म्हण घेवन. आमी केवल देवाक वळखून देवाचो मोग केल्यार आमी पावना. कित्याक देवाचो दुस्मान कोण आसा ताका आमी जाणा जावंक आसा, ताजे कामांय आमी जाणा जावंक आसा. हे पुरा ताजे तान येवचें एक कुतंत्र जावन आसा. आनी ह्या वरवीं ताजे एकच उद्देश कितें म्हळ्यार आमी भावार्थान पाटी वचचें म्हण घेवन, आमी भावार्थांत आमी दृढ रावंक नजो म्हण घेवन. ताजे एकच उद्देश जावन आसा आमचो भावार्थ नाश करचे. आनी ह्या खातीर कोण भावार्थान अस्कत आसा पळय तांकांच तो विसो करता. कोण भावार्थान अस्कत आसा पळय तांच्या मार्फत ताजे कामां पुरा जावनच आसता. देखूनच जेजून सांगलें एकच तो थंड जा नाजाल्यार हून जा, शेळमोड जाय नाका म्हण घेवन. आतां हून असलो मनीस भावार्थान घट आसता आनी थंड असलो मनीस तो संवसारी रितीन जिवन घेवन संवसाराक पाटी वयता, तांचे जावन कांय उपद्र ना. पूण शेळमोळ जावन आसा पळय इशीन देवी जायची, इशीन संवसारी जायची, तसो भावार्थ एक पडी तिशीन आसता, एक पडी इशीन आसता. आनी तांचे तानच ही सैतानाचें कामां जावनात आसता. हेरां विशयान सांगचे, हेरांचे खबऱ्यो करचे, हेरांचे चाडयो सांगचे, हेरां अशें कितें एक ल्हानशें एक कितें एक सूख समजणी सांगचे आनी हेरांचो भावार्थ धंडाळशें करचे अशें पुरा. आतां तुमी चिंतून पळया कोणाचेर तुमकां एक द्वेश आसा, राग आसा जाल्यार, कोणाचेर तुमकां कितें म्हण आसा जाल्यार कारण कितें आसूंक पुरो. ताणें तुमकां कितें म्हणी तुमचे कितें नागे लागीं, तुमचे कितें भितर घाल लागीं, तुमकां तुमचे आस्त भितर घाल लागीं, या तुमकां कितें मार लागीं, बोडे लागीं ना, कांयच ना. ल्हानशे विशय म्हळ्यार एकल्यान प्रेज जाल्यार सांगूं ना, या एकल्यान म्हाका आपूंक ना, कितें इल्लें उलोवंक ना, या ताजे अशें कितें म्हणजे उणेंपण पळोवंक घेवन एक ल्हानशे विशय करता तो होड करून घेवन भावार्थ मदें घातस, घोवा बायले मदें घात, कुटुंबा मदें घात, तो अशें एक कितें दुस्पटचे कामां करनत आसा, विभाड कशें काम करन आसा. कित्याक भावार्थाचो मेळ एक मन असो जायना जो म्हण घेवन. कित्याक म्हळ्यार आपोस्ताच्या काळार भावार्थाचो मेळ एका मन असो जाल्लो आनी अशें जाल्ल्या वरवीं सोमी भावार्थाचो संको वाडोनूच आसलो. दिसान दीस भावाचो संको थंय वाडोवन आसलो आनी देवाची सामर्थ्य सयत देंवन येताली. आनी हांगाय बी जर तर भावार्थाचो एक मन एका मनाचें जाल्ल्या वेळार देवाची सामर्थ्य देंवन येता म्हण तो जाणा आसा. आनी हे सुवात सगळे संवसाराक प्रसार जाल्ल्या वेळार ताचो नाश जावंक आसा म्हण ताका कळीत आसा. त्या देखूनच तो आमी ताका पयले अटॅक करचे पयलीं तो आमकां अटॅक करूंक तो पळयता. हे पुरा आमी जाणा जायची. कित्याक हे पुरा ताजें कुतंत्र जावन आसा. आनी जेजून सांगलें आसा तुमी 1000 सैनिकाक दवरूंक घेवन 10,000 सैनिका विरोध तुमी झुजोंक जायना. तुमचे दुस्माचें बळ कितें म्हण तुमी पयले जाणा जायची. तेन्ना मात ताजें बळ मोडूंक ताका नाश करून तुमकां साध्य जाता म्हण घेवन. देखूनच आनी जेजूचेर पळया ह्या संवसारांत जिवन आसतना ताका प्राय सडले तशें ताजे कश्ट सरते गेले व्हरतू उणें जावंक ना. जेजूचे शिश्यांचे बी तशेंच तांचे जिवितांत हे कश्ट दगदणी चड जावन गेले व्हरतू उणें जावंक येवना. तशेंच आमच्या जिवितांत जर तर आमी खरोच आमी क्रिस्ताचो जाला जाल्यार आमचेर कश्ट सरते वता व्हरतू उणें जायनात. त्या पासत आमचो आनीक कशें आमचो भावार्थ आमी सडते वचाची. आमी भावार्थ उणेंच भावार्थ दवरून घेवन आमकां म्हळ्यार सांगलें न्ही आतां 1000 सैनीक घेवन 10,000 विरोध आमकां झुजोंक जायना. कश्ट दगदण येवन आमचो भावार्थ नाश करचे पयले आमच्या भावार्थान त्याच्या वर जैत दवरूंक आमी प्रयत्न करी जाय. ताका त्या देखूनच आनी देवसराचो एकच उद्देश जावन आसा आमकां भावार्थान पयस करचे खातीर आनी त्या खातीर तो आमकां आटकाळ दिवनच आसा. आतां पुराय कश्ट सैतानांतल्यान येता म्हूण सांगूंक जायना. हर एक कश्ट सैतानांतल्यान येना. थोडे कश्ट देवूच आमकां दिता. ते बी आमी जाणा जावया. तुमच्या बुकांनी काडात जाल्यार
द्वितीनियम अवसर 8 आनी ओळ 2 तान डिट्रोनॉमी चॅप्टर 8 आनी ओळ 2 तान सांगता, सर्वेस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखांतरी तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी तूं ताजे उपदेश पाळूंक खुशी व्हरते की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यान तुज्या सगळ्या पैण्या वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उडास दवरा. कश्टा वरवीं परीक्षा करचे खातीर, आमची परीक्षा जावचे खातीर थंय पटी देवच आमकां कश्ट अशें करता. कित्याक म्हळ्यार 5 वेळान सांगता, जशें एक बापूय आपल्या भुरग्याक शिस्तेन वागयता तशें सर्वेस्प तुजो देव तुका शिस्तेन वागयता म्हूण जाणा जा. आमकां हे कश्ट कित्याक म्हळ्यार आमी शिस्तेन वागोवचे खातीर, म्हळ्यार शिस्तेन आमी जिवोवचे खातीर. कित्याक एक भावार्थाची जिणी शिस्तेन आसल्या वरी ताका भावार्थांत थीर रावंक जायना. आतां शिस्त म्हणटना 2 तरेची शिस्त आसा, एक आत्मीक शिस्त आनी एक कुडीची शिस्त. आत्मीक शिस्त कसले म्हणल्यार आतां इस्रायल लोक पळया, देवान तांकां सोडयला, देवान तांकां भायर हाडला, इतले खुणाकन इतले अद्भुताकन तांकां दाखयला, जाल्यार तांकां देवाची वळख ना. ताणें इजिप्तांत आसतना कितले परके देवांची तांणी सेवा करनासले. या अर्दे वाटेर येतना तांणी एक भांगाराचें वासरू करून घेवन ताजी तांणी पुजा करनासले. ताज्या फाटल्यानूच तांणी आसले. देवाची तांकां वळख मेळूंकच ना. देखून तांकां जायते फावटी कश्ट हाडन तांकां गूण करन, ताची पदवी विस्मिता बरो दाखोवन घेवन हांव एकलोच देव, म्हजे भायर दुसरो देवच ना म्हूण दाखोवन दिवचे खातीर आनी तांकां आत्मीक रितीन भावार्थान घट करचे खातीर म्हळ्यार आत्मीक शिस्त तांचे वागोवचे खातीर हे कश्ट. आतां आमच्या जिवितांत पळया, हांगासर आज आमी जमल्या, जेजूच्या पांया आमी आसा, सगळो दीस जेजूक आमी वळखून घेवन फाल्यांचो दीस आयतार म्हूण घेवन हॉलिडे म्हूण घेवन भोंवडी मारया, गमत करया, पार्ट्यो करया म्हूण घेवन फाल्यांचे दिसा संवसार रितीन जिवोवचे. मागीर सोमार आयला म्हणटना सोमारा दीस खंयचे एक सांताक समर्पीत जाल्लो, या मंगळारा आनी खंयचे पुणक्षेत्राक वयचे, या आनी बुधवार आनी खंयचे एका संप्रदाय पळोवंक वयचे. अशें म्हळ्यार थंय हांगांतल्यान थंय परत घुंवते आसतना ही आत्मीक शिस्त न्ही. तातूंत आमचो थंय भावार्थ दिसून येना. म्हळ्यार सक्तान जर भावार्थ हे आमचे देखूनच पळया, जायते पडे कितें जाता की म्हळ्यार खंयचे एक पिडा येयल्या वेळार जायत्या डाक्टरांच्या हातान पडोवन घेवन, जायत्या जाग्यार वचून घेवन, खंयसरी गुण जाय नासतना निमाणे हांगा येवन घेवन बरें जाल्ले आसात. कित्याक म्हळ्यार देव दाखोवन दिता, हांव एकलोच गुण करूंक शकता म्हूण घेवन, म्हजे वरी कोणा तरी हे साध्य म्हूण दाखोवन दिवचे खातीर थंय पटी ही कश्ट, ही आमकां परीक्षा, ही जावन आसा आत्मीक शिस्त. आनी कुडीची शिस्त कितें गे म्हळ्यार आतां आमकां कळीत आसा, एक मनीस म्हणटना कूड आसा, आत्मो आसा आनी प्राण आसा. आतां कूड शाश्वत न्ही, आमी जाणा ताका इतलेंच म्हणलें प्राय आसा, मागीर तो कूड नासून वयता. पूण आत्मो शाश्वत जावन आसा, कित्याक तो देव हातान येयल्लो जावन आसा. आतां तुमी सांगा, कूड शाश्वत न्ही, आत्मो मात्र शाश्वत जाल्यार आमी कोणाची चड आयकूंक जायची? कुडीची आयकूंक जाय की या आत्म्याची आयकूंक जायची? वय आत्म्याची आयकूंक जायची. पूण आमी कशें म्हळ्यार आतां आमकां म्हूण सांगचें न्ही, पूण सदांच लोक कितें करतात, कितें कूड सांगता पळय त्या प्रमाणे जीवन आसा. खा म्हणटना खाता, जेव म्हणटना जेवता, न्हीद म्हणटना न्हिदता, उठ म्हणटना उठता, वच म्हणटना वेता, आळसाय दाखय म्हणटा आळसाय दाखयता. म्हळ्यार अशें म्हळ्यार कूड कितें सांगता त्या प्रमाणे जीवन. आनी कुडीच्या एक आळसाय वरवीं आज आमी आत्म्यान आमी आनी की भावार्थान घट जाता येते ना. आमच्या कुडीक आमी लब्धून आसचे वरेक आमी भावार्थान घट जायना. आनी ही आत्मीक संगती, आत्मीक देणी आमी जोडूंक आमी शकना. देखूनच आमी कुडीच्या सक्तेन बदलाक आत्म्याच्या सक्तेन जिवोवच्या खातीर सांव पॉल एक सांगता न्ही की आमी आतां आमच्या दोळ्याच्या दृश्टीन बदलाक भावार्थाच्या उजवण आमी जिवन आसात म्हूण घेवन. आनी देवाचे तर आनी कडेन सांगता, रक्ता मासा खाल जातले देवाक मानवनात म्हूण घेवन. कोण आत्म्या प्रकारची येतात ती मात्र सश्टीक जिविताची पीक लुवंक शकतात म्हूण घेवन. आनी कुडींत आमी कितें ओंपता पळय तातूंत केवळ आमी कुसाडे मात्र आमी ओंपूंक शकता. आनी हे शिकोवचे खातीरच आमी आत्म्यान भरायचे म्हूण जीव सांगचे खातीरच म्हळ्यार शिकोवचे खातीरच आमकां असले एक कश्ट आमकां आमचेर देव येवंक सोडटा. आनी कित्याक कश्ट घे म्हळ्यार आमी आयका वाचया, तेसलोनिक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 3 सांगता. फर्स्ट तेसलोनिकारा चॅप्टर 4 वर्स 3, तुमी भगवेणपणी जिये जाय म्हूण देवाची खुशी, अनिस्कळपण तुमी पयस करी जाय. तशेंच 7व्या वळीन परतें सांगता, देवान आमकां अनिस्कळपणान जिवंक आपोवंक नात, बगर भगवेणपणी जिवंक आपयल्यात. आमी भगवेणपणी जिवोवच्या खातीर थोडे फावटी एक कश्ट. आतां पळया, आमचो जाकोब, इसाकाचो पूत जाकोब बरें भलेकेन आसतना जायत्यांक तो फसयतलो, जायत्यांक तो लुटतलो. आपल्या बापायकी फसयले, भावाकी फसयले, आपल्या मावाकी फसयले.
पूण जेन्ना देवाक तो भेटता आनी देव ताजे पेंगटाचे खिळीत मोण घालता आनी त्या दिसा देव ताका नवें नांव दिता इस्रायल गार म्हूण घेवन, इस्रायल म्हूण घेवन. आनी ताजे अर्थ आमी जाणा जाल्या इस्रायल म्हणल्यार कपट नासलेलो, म्हणल्यार प्रामाणीक मनीस, सदाचो मनीस. आनी ह्या प्रमाणे ताणें भगवेपणी जिणी जिवोवच्या खातीर पळयात ताजे थंय एक कश्ट येयले. त्याच प्रकारच आमी आयकता दावीद राया विशयांत, साऊला विशयांत, म्हणल्यार नवे साऊल पयलो इस्रायलाचो राय, ताका देवान एकच दिसांनी अभिषेक करून ताका राय म्हणून विंसून काडलो. पूण तो देवाक विश्वास रावंक ना, जायती झुजां तो झुजलो आनी ताका मागीर हंकार येता, लोक ताका सकाळी मानान लेखता म्हणटा ताजे हंकार येता आनी देवाक तो अविधेय जालो. आनी असले एक अविधेय पूण दावीद राय थंय दिसूंक येना जो म्हणून घेवन पळय देवान ताका एकच दिसान राय करूंक ना, सुमार 13 वर्सां ताका लागली. तेजे अभिषेक जावन सुमार 13 वर्सां वर आनी असो साऊल राय ताच्या फाटल्यान तो पळोवन आसलो. जायते रितीन ताका कश्ट दिले, जिवशी मरूंक पळयले आनी तो दावीद राय जायते रितीन ताचे किर्तन आमी वाचता, जायते ताका कश्ट येयले. कित्याक की कश्ट म्हळ्यार ताणें भगवेपणी जिणी जियेचें म्हूण घेवन, ताणें खाल जायचें म्हूण घेवन. मागीर नवे सलांत पावलो विशयांत आमी आयकता, तो पळया तो दमस्काच्या वाठार आसतना जेजू ताका दिश्टीक पडटा, ताचे दोळे सुद्दां कुडे करता. आतां ताजे दोळे कित्याक कुडे जाले? देव सरान केल्ले न्ही ताजे दोळे कुड्डे, जेजूनच ताजे दोळे कुड्डे जायशे केले. कित्याक तो कुड्डो जाल्या वेळार 3 दीस तो कुड्डो जावन आसलो. त्या वेळार तो चिंतूंक लागलो, हे आवाज कोणाचो? जेजू कुर्सायला न्ही की? तर जेजू आमचे कशें उलयता म्हळ्यार 3 दीस पर्यंत ताका एकूच सवाल, हो सोमी कोण, जेजू कोण? आनी ताजी ती उर्बा त्या वेळार वाडून येयली. केदाळ तो पिडेन पडलो, तेन्ना ताका सोम्याची वळख जाली. पयलीं तो बरें भले केन्ना आसतना तो पवित्र सभांक दग दितलो, क्रिस्तांवांक तो दग दितलो. पूण तेन्ना ताजे कश्ट येयले, तेन्ना तो खालतो जालो आनी तो भगवेपणी जिवंक ताणें हे केले, प्रयत्न केले. आनी भगवेपणी जिवोवच्या खातीर हे आमकां आमचे वर कश्ट. मात्र न्ही आमी वाचता फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, दुसरे अवस्वर वळ 14 आनी 15. सर कामां भरपूर नासता आनी मना भितर गुणगुण नासता तुमी करा. अशे नश्टे आनी खोटे संतती मदें आयब नासलेली देवाची नितळ आनी निरापराधी भुरगीं तुमी जातल्यात. तांचे मदें मळबाच्या नेकेत्र बरी संवसारांत तुमी परजळतात. आमी नितळ जावचे खातीर, निरापराधी जावचे खातीर आनी संवसारांत आमी एक नेकेत्र बरी परजळचे खातीर हे आमचेर कश्ट येता. कित्याक कशें भांगर आमी उज्यान घालून तापसतात तेन्ना ताजी सोबाय वाडटा, त्याच प्रकार एक प्रामाणीक मनशाक कश्टाच्या आकटान घालून देव परिक्षा करता. कित्याक ताजे थंय एक सोबाय सडाची, ताजे थंय एक परजळ सडाची म्हणचे खातीर. आनी त्या पासत एक कश्ट. आतां आमचे कश्ट येयल्या वेळार आमी कितें करी जाय? कितें करी जाय म्हणचे पयलें कितें करी नजो म्हणून हांव सांगता. पयलीं आमी गुणगुणूंक नजो, फुरफुरोंक नजो, देवा विरोध वचूंक नजो, नांगराक आमी हात दावरला आतां पाटी पळोवंक नजो, धैर्य आमी सांडूंक नजो. आनी कश्टा वेळार आमी चड आमी मागण्यांत आमी रावूं जाय, स्तुती करीचे, या आराधन करीचे, देवाचे उतर आमी वाचीचे. कित्याक देवाच्या उतरांत जायते दाखले आसात. म्हळ्यार भावार्थी लोकांचे कश्ट येयल्या वेळार तांणी कशें देवाचे विश्वास दवरलो आनी त्या कश्टांचेर ताणें जैत वेल्लें म्हणून. त्याच प्रकार आमी देवाच्या उतरां चड वाचतना नियाळ करतना आमचोय भावार्थ चडून येता, आमकां बी धैर्य मेळटा. आनी खंयचे कश्ट येयल्या वेळार आसा पळय आमी त्या भशेन चिंतून ते कश्ट कांय उणें जायनात. खंयचे म्हणे कश्ट उणें जाल्ले आसा की आमचे खंती वरवीं या ताजे चिंता केल्ल्या वरवीं ना, बगर त्या खंतीन आनीकी कश्ट चडले आसा, आमकां भलेकी विबडले आसा आनी जायते ते कश्ट चडले आसा. त्या वरी आमचे खंत ह्या कश्ट उणें जायना. बदलाक आमी खंत करच्या बदलाक चड आमी मागण्यांत आमी खर्ची जाय. आनी हे कश्ट येवन गेल्ला उपरांत कितें जाता की म्हणून आतां पळय एक भावाचेर या भयणीचे कश्ट येता, तो तातूंत थीर रावता जाल्यार ताजे थंय आत्मीक वाडावळ जावन येता. आमी आयकले देव सर कश्ट कित्याक हाडटा गे म्हळ्यार आमचो भावार्थ नाश करचे खातीर. पूण देव आतां आमकां कश्ट येता जाल्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता, आपणाचो मोग करतल्यांक सर सांगती देव बऱ्या कस पडाशे तो करतलो म्हण घेवन. आमचे कितें कश्ट आयल्यार आसा पळय आमचे थंय भावार्थ सरता, आत्मीक रितीन आमी आनीकी आमचे वाडावळ जाता. मात्र न्ही आमी त्या भावार्थान थीर रावले वरी हेरांकी आमी देख दिवंक जाता. त्या पासून आमी कश्टांत थीर रावल्या वेळार आमचो भावार्थ सरता. मात्र न्ही आमी हेरांचो बी भावार्थ घट करूंक शकता. मात्र न्ही निमाणे आमी आयकुया जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी वळ 12 सांगता, कश्टांचे वेळी द्रढ रावता तो मनीस बागिसय, ताजे वरवणी जातस आपलो मोग करतल्याक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो म्हण घेवन. कितें देवान आमकां बसयला आपले जिविताचो मुकुट या सांपावली कडेन सांगता. आतां हांव म्हज्या भावार्थाची धांवला
कित्याक म्हाका आतां हे जिवताचो मुकुट तयार आसा म्हण हांव जाणा म्हण घेवन ते आमी जोडचे खातीर आनी आमचे राहिले तात्कालीक कश्ट अनंत जिविताक आमी सरी केल्यार हे कांयच न्ही म्हणून भोगता. आतां पळया, एक भुरग्याक प्रसूत जाल्या उपरांत त्या आवयक प्रसूतपणाची दूख सोंसचे वरी दूख आसता, पूण ते भुरग्याचें तोंड पळयतना कशें ते पुरा विसरता पळय, त्याच प्रकारे एक फावटी आमी हे कश्टांतल्यान मुक्त जाल्ल्या उपरांत ते कश्ट कांयच न्ही म्हणून घेवन आमकां भोगता आनी ह्या वरवीं आमचें थंय धैर्य वाडटा, बोळे वाडटा, भावार्थी वाडटा आनी हेरांक आमी बुजवण दिवंक शकता. आनी ह्याच खातीरच हे देवाचे उतर, ह्याच खातीरच आमकां पवित्र आत्मो दिला. देखूनच ह्या कश्टांत आमी दृढ रावया आनी कितें देवान बसयलें तें जोडोवंक आमी प्रयत्न करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.